जेवपा मेळटा तुमकां? जेवपा मेळना घरांक उजवाडे पडना. माझ्यान काम जाणार न्हू. पयलीं काम करा आतां सामान कोण सारकें कोण हाडून म्हाका सामान. तू आसा मरे ते घेवन येयल्या तुमी आज तेंकां. नमस्कार, हांव हसन शेख. हांव बिचोलच्यान येयला. सो काल स्वप्नेश भावान जे व्हिडिओ घातलेले ते सामके काळजाक पावले आमचे. रातभर म्हाका झेम ना. सो केन्ना सकाळ जातली आनी केन्ना हांव हांगा तुळशीदास जो आमचो बाबा हांगा आसा आनी तेजे फॅमिली कडेन हांव पावतलो अशें म्हाका जाल्लें. सो हांव कसो करून आयज म्हाज्या कामांची दांडी मारून कितें करून येयलो आनी हांगासर येयला. हांव मातशें म्हाजे कडल्यान जितली जावंक शकता हेल्प, म्हाजे कडेन थोडें राशन हांवें हाडला, कितें भाजी हाडला, फ्रूट अशें हांव कितें तांकां दिवंक शकता तितले हांवें म्हाजी हेल्प केला. तशेंच हांव सगळ्यांक सांगूंक पळयता जे हांगाचे बी लोकल्स आसा तेंच्यांनी बी येवपाचो, काळजी घेवपाची आपले जे बी सायडीक हेवटेन तेवटेन रावता तेंचे. सो सगळ्या गोंयकारांक बी सांगूंक पळयता की तुमी बी तुमचे सायडीक अशे कोण लोक आसा जाल्यार तेंची काळजी घेवपाची. अशें सांडप ना कोणाकूय, कारण हे आमचेच लोक. कितें तांकां त्रास जाता ते आमकांच त्रास जाता अशें दिसता म्हाका तर. सो मागता सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी येवपाचें आनी हांकां बी मेळपाचो, हांकां बी मातसो एक आपलोपण दाखोवपाचो. तशेंच तुमचे सायडीक जर कोण आसा तांकां बी मेळोन तांकां बी आपलोपण दाखोवन घेवपाचो. दोनसोडो शिरोडा हांगा जो गेले कांय वर्सां पासून दुख्खाच्या सड्यार रावपी तुळशीदास गांवकर हेजे जेन्ना द वॉयस ह्या चॅनलान जेन्ना न्यूज रिलीज केली तेन्ना सद्याक तरी आतां मदतीचो हात फुडें येवपाक लागलेले आसा. आज सकाळ पासून हांगा जे खाद्य पदार्थ आसा त्या शिवाय कपडे आसा, त्या शिवाय आनी कांय जे तांकां लागपी गरजो वस्तू आसा त्यो हांगा दिवपाक लोकांची लायणी लागलेली आसा. तशेंच फुडले कांय दिसा भितर आनीकूय लोक हांगा मदती खातीर येवपाची शक्यता आसा. सद्याक तरी जे कपडे ताका कोणी हाडून दिल्यात तेजे ते घालून पळोवन तेंचे आभार मानतात. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नीश च्यारी. The Voice for Coin.